बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकतावन मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज पास्का काळाच्या निमाण्या हप्त्याचो म्हणजे 7व्या हप्त्याचो मंगळार. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 20 वळी 19 तावन 20 आनी 7 पर्यंत. तोवळ पावलून मिलेता तावन एफेसाचे पवित्र सभेच्या मालगड्यांक आपोवंक धाडलें. ते आयिल्ल्या वेळार तांचे लागीं ताणें अशें म्हळें, आसिया प्रांतांत हांवें मेट दवरलें त्या दिसा तावन तुमचे मदें हांव कशें जियेलां तें तुमी जाणात. जुदेवांच्या शिंत्रे निमतीं म्हजेर आयिल्ल्या सर्व कश्टां मदें ल्हानविकायेन आनी दुखां गळोवन देवाची हांवें सेवा केली. तुमच्या बऱ्याक पडटा तें कसलेंच हांवें तुमचे तावन पाटी दवरलें ना. बगार तुमकां हांवें तें कळीत केलां आनी परगट जाग्यांनी आनी घरान घर वचून तुमकां हांवें तें शिकयलां. जिणी बदलून देवा थंय परतूंक आनी आमच्या सुमेजेचो क्रिस्ताक सतमानूंक जशें जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांकी हांवें उलो दिला. आतां पवित्र आत्म्याच्या बळाक लागून हांव जेरुसलेमाक वेतां आनी थंय म्हाका कितें घडोवंक आसा तें हांवूच नेणा. पूण बंदड आनी कश्ट म्हाका तयार आसात म्हणून पवित्र हर एक शेरांत म्हाका कळयत आयला. तरी पूण म्हज्या जिवाची हांव कांयच पर्वा करिना वा कासाचें मोल ताका बांदिना. देवाचे कुरपेचे सुवार्थेक साक्ष दिवंक सुम्या जेजुतावन म्हाका मेळ्ळां तें मनियारपण आनी म्हजे जिणयेची दाव हांवें शेवटाक पावयल्यार पुरो. आनी एक उतार तुमचे मदें भोंवून देवाचें राज परगट करीत हांव गेलां वय. पूण ह्या फुडें तुमचे मदले कोणूच परत्यान म्हाका पळोवचे नात म्हूण हांव जाणा. देखून तुमचे मुखले बाचावेक संबंद जाल्ल्या संगती विशयंत आस्तावन हांव जबाबदार न्ही म्हूण हांव तुमकां आतांच स्पश्ट सांगतां. कित्याक देवाची सगळी मांडावळ तुमकां पुर्ती कळीत करूंक हांव फाटीं सरलो ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावांनो आनी भयणींनो, हर एका आयताराच्या मिसा वेळार तशेंच आमी तेर्साचें भक्तीपण आदारतना सत मानता म्हणटा आनी आमचो भावार्थ परगट उसारता. आनी त्या सत मानतांत पवित्र आत्म्याक सत मानता वा सत मानता पवित्र आत्म्याक म्हूण आमी सांगता. सत मानतांत दोन रितीची सत मानता आसात. एक लांब सत मानता आनी एक मोटवें सत मानता. आमी सडतांव म्हणचे मोटवें सत मानता.
पूण आनी एक लांब सतमंत आसा, चडता तें आयताराच्या मिसा वेळार म्हणटात. पवित्र आत्म्या विशयंत उल्लेख केल्लीं उतरां अशीं आसात. म्हजे लागीं कोंकणीची उतरां हांगासर नात, पूण इंग्लिशान अशें आसा तें: वी बिलीव इन द होली स्पिरीट, द लॉर्ड एंड गिवर ऑफ लायफ. हांव पवित्र आत्म्याक सत मानतां, सोमी आनी जिविताचो दातार तो, who proceeds from the Father and the Son. With the Father and the Son, he is worshipped and glorified. बापा तावन आनी पुता तावन तो येता, आनी बापा आनी पुता सांगता ताका आमी स्तुती करता, वंदिता, आराधन करता. He has spoken through the prophets. आनी प्रावाद्या मुखांतर तो उलयला. वी बिलीव इन द होली स्पिरीट, द लॉर्ड एंड गिवर ऑफ लायफ, हू प्रोसीड्स फ्रॉम द फादर एंड द सन. विथ द फादर एंड द सन ही इज वर्शिप्ड एंड ग्लोरिफाइड. ही हॅज स्पोकन थ्रू द प्रॉफिट्स. हांव चिंता पवित्र आत्म्या विशयंतली सगळी जाणवाय हांगासर आसा, वा पवित्र आत्म्या विशयंतली शिकोवंक. पूण कितें जाता, अशें थोडे फावटी सांगतना तें गिळीबाई पाटा जाल्ले बरी वेता सोड न्हू, त्या उतरांचो अर्थ आमकां समजना. सत म्हणटा मात्र न्ही, मिसाचें खंयचीय मागणी तुमी घेया, वा तेर्साचें मागणें तुमी घेया, जावं आमच्या बापा, जावं नामान मरये, कितलें आमी मौन दिवन सांगता. सुरू करतना मौन आनी ध्यान आसता, पूण उपरांत आमची कूड आसता, पूण मोदकंगी आसता. तर म्हाका भोवलो न्ही भणिनो, जर आमी 100% पवित्र आत्म्याच्या हाजीरपणांत आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल जियेता जाल्यार आमचें जिवीत कशें आसतें. पेंतेकोस्ताक आमी तयाराय करते आसा. येवनचो आयतार पेंतेकोस्ताचो आयतार, आनी अशें आमी तयाराय करतना ह्यो संगती आमी नियाळच्यो बारीच गरजेच्यो. जर पवित्र आत्म्याच्या हाजीरपणांत हांव जियेता जाल्यार, जर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल हांव जियेता जाल्यार म्हजें जिवीत कशें आसतें. आमी दुसरे कडेन खंय वेचे नाका, पवित्र पुस्तकाकच या, आनी पवित्र पुस्तकांतल्या जायत्या व्यक्तीच्या जिविताचेर पवित्र आत्म्यान विशेष परिणाम घाल्लो आसा. मात्र न्ही, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तांचो निर्धारच तांणी बदलिल्लो आसा. फाटल्या हप्त्यान पूण हांव चिंता आमी ह्या विशयी नियाळ केला. एक उतर अशें आसलें, पवित्र आत्म्यान तांकां आडायलें. 2 पटी आसा, एकच वाचपांत 2 पटी अशें सांगलेलें आसा, पवित्र आत्म्यान तांकां आडायलें, वचनाका म्हळें. पळया, जेजूच्याच जिवितांत असलें घडीत घडलेलें आसा. आमी एक सुकण्या नदर मारया. आयच्या वाचपांत आमी समजल्ले प्रमाणे तो म्हणटा, कोण पावलो म्हणटा, आतां पवित्र आत्म्याच्या बळाक लागून हांव जेरुसलेमाक वेतां. आतां पवित्र आत्म्याच्या बळाक लागून हांव जेरुसलेमाक वेतां. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार जेरुसलेमाक वच अशें
म्हाका पवित्र आत्मो बोळ करते आसा, फोर्स करते आसा, कंपेल करते आसा. भुरग्यांक इस्कॉल सुरू जाला न्ही, सकाळी भुरगीं हांसून खेळून इस्कॉला गेलीं गी ना. फेसबुकार जायत्यो फोटो हांवें पळयल्यो भुरग्यांच्यो, आवय बापायनी घाल्ल्यो रडचें, भुरग्यांनी रडचें. आनी तुमकां असो अनुभव जाला आसतलो. त्या देखून कितें करचें पडटा आवय बापायनी? भुरग्यांक बोळ करचें पडटा. वखद पियोवंक, गुळी काडूंक भुरग्यांक बोळ करचें पडटा. पळय हांगा सांग पावलो म्हणटा, पवित्रत्म्यान हांवें जेरुसलेमाक वेचे खातीर म्हाका बोळ केलें आनी थंय कितें घडोवंक आसा तें हांव नेना. मोरयेचें जिवीत पळया. बडवो आयिल्ल्या वेळार ताणें सांगलेल्या त्या बऱ्या खोबरेक सय घालीशें पवित्रत्मो तिका बोळ करता. फाटल्या दिसांनी हें घडीत आमी पळयलां. पेद्रूक कोर्नेलियुसाच्या घरा वचून ताका पवित्र स्नान दिशें पवित्रत्मो बोळ करता. पेद्रू एकलो जुदेव, कोर्नेलियुस एकलो जेंतील, जुदेव न्ही आसलो. जुदेव आनी जेंतिलां मदें उजो वचनातलो, एकामेका बद्द वायरी ते, सोरोप आनी मुंगूस असले बरी. पूण आतां पवित्रत्म म्हणटा वस, कोर्नेलियुसाच्या घरा वस, ताका पवित्र स्नान दी. आनी अशें कोर्नेलियुस जावंक पावता पयलो जेंतील क्रिस्तांव धर्माक आयिल्लो. आनी जेजूचेंच जिवीत पळयलें जाल्यार पवित्र स्नान घेतलेले उपरांत पवित्रत्मो ताका कोणाक? जेजूक अरण्याक आपोवन व्हरता उपास आनी मागणें करूंक आनी ताची परीक्षा करच्याक. भाऊन आनी भयणीनो, ही थोडी निदर्शनां आमी पळयले आनी तोच पवित्रत्मो आमकांय मेळ्ळा. आनी परत्यान आमचेर देवन येवच्या रसा येवच्या आयतारा. आनी तोच आत्मो आमच्या जिवितांत असलें कामां करूंक आशे ते आसा. कशें ह्या सुविल्ल्या भावार्थ्यांच्या जिवितांत ताणें आपणाचो पात्र केळ्ळा की तशें आमच्या जिवितांत तो विशेष पात्र केळोवंक आशेता. केन्ना आमकां एकलो दुख येता तेन्ना ताका पाटीन दुख येनाशें ताचे लागीं बोगसण्याची मोगाची उतरां उलयशें तो आमकां बोळ करूंक आशेता. आमी खासाक प्रयोजनाक नातल्ल्याव आमचे वरणी कांय जायना, आमी वेस्ट असलीं निराशेचीं चिंतनां आमच्या मोतीन दसतना तो आमकां धैर्य दिवंक आशेता. तो आमकां बुजवण दिवंक आशेता. तो आमकां उत्तेजन दिवंक आशेता. केन्ना आमचें पातक म्हणून त्या पातकांतच बंदी जावंक आमी चिंतना तो आमकां सुटका दिवंक आशेता. आमी देवाचीं भुरगीं, तुवें पातकांत बंदी जायचें म्हण ना, तुवें स्वतंत्र सुकण्या बरी जेजूच्या स्वतंत्रांत उबी येत म्हूण तो आमकां शिकोवंक आशेता. देवाच्या मोगा विशयंत, देवाच्या काकुळते विशयंत, देवाच्या भोक्षणा विशयंत तो आमचे लागीं उलोवंक आशेता. विमगाळ पळोवन न्ही बरी न्हू, देवा ती आसचो मोगो, देवा ती आसची काकुळतो, देवा ती आसची सुटका, ह्या विशीं आमचे लागीं उलोवन आमी तकली पोंदा घालनासतना तकली वयर उबारन त्या देवाच्या भुरग्यांच्या स्वतंत्रतायेंत सोलोवंक तो आमकां आदार दिता, बोळ करूंक चिंता. तर असलो एक बरो आत्मो, पवित्र आत्मो आमकां आसा, बापान दिला. आमी तो येदोळूच घेतला जाल्यार कशें ताका आयकोवचें? ह्या स्पिरिताचो प्रभाव, ताचे प्रेरण आमच्या जिवितांत आमी येदोळ अनुभव करूंक ना जाल्यार
कशें ताका अनुभव करचें, कसो तसो ताळो आयकोनचो. सामान्य जापतळ, मागणें, उपास आनी पवित्र पुस्तकाचें ध्यान. प्रेयर, फास्टिंग एंड स्क्रिप्चर. पूण त्या भायर मुखार भोव न्हू निबडिनो, जर आमच्या जिवितांत एक नवें प्रेरण येता, कोणाक एक कुमोक कर, कोणाक एक आदाराक पाव, कोणाक एकल्याक फोन कर, कोणाची एकल्याची भेट कर, अशें एक बरें चिंतीनासतना, जावं मागण्यार आसतना, जावं पयणार आसतना, जावं एकलोच आसतना, जावं पवित्र पुस्तक वाचतना सडन चिंताप मोतीक येता जाल्यार, आनी तें चिंताप संतोषो, शांती, समाधान, बोगसणें हाडटा जाल्यार तें चिंताप, ती आयडिया पवित्रत्मेची, ती आमी नेगार करची न्ही, कोणशाक लोडची न्ही. आनी तें जावन आसा पवित्रत्मेचें प्रेरण, आनी तें आमी पाळूंक जाय. आनी अशें मुखार पळोवन निबडणो, केन्ना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक आमचें कान, काळीज, मन आमी उक्तें दवरता, तितल्या मापान ताचो ताळो आमी आयकूंक शकता. आमी येदळूच जायत्या हेर आवाजांनी बरोवन गेले जाल्यार तो ताळो आयकोचो ना. त्या देखून उरिल्ल्या आवाजाक आमी कान बंद करून पवित्रत्मेच्या प्रेरणाक, पवित्रत्मेच्या आवाजाक, ताळ्याक आमचे कान, मन आनी काळीज उक्तें दवरया. आनी तेन्ना जे सुविल्ल्या इगर्ज मातेच्या भावार्थ्यांच्या जिवितांत केल्ली असर तो आमच्या जिवितांतय करतलो, खंडीत. भवन निबडिनो, पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया म्हणून कीर्तनगार उलो दिता. तर आमी कित्या ओगे बसचें? आमी ह्या कीर्तनगारा संगता मेळया, पृथ्वेच्या सकड राष्ट्र संगता आमचोय ताळो मेळोवया आनी देवाक एक अर्गां स्तुती गावया. श्लोक. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. देवा, तुझ्या उदारपणान येतेश्ट पावस तुवें धाडलोय. करपोन गार जाल्लो तुजो स्वंत गांव नव्यान सुफोळ केलोय. थंय तुजे परजेन बिडार बांदलें. तुज्या उदार मनान दुबळ्या धाकट्यांक म्हूण तुवें तयार केल्लें. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. दिसान दीस आमचो हारभार घेतल्या देवाक जावं महिमा. आमकां सांबाळन व्हरतलो देव तोस. कसलो देव आमचो, ताच्या हातान आसा आमचें तारण. वय सर्वेस्पोर आमचो देव मोरणांतली आमकां निवारूंक शकता. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवन निबडिनो, बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकटे मंगळूर हांगा तावन युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक कालच्या दिसा एक पंगड गेला. सुमार 40 जाणां त्या पंगडांत आसात. तांचो उडास आमच्या मागण्यांत आमी दवरया. बरो आत्मीक अनुभव तांकां मेळचे पासून. ताच्या आदल्या पंगडांत हांव गेल्लो. ह्या फावटी 2 पाद्रापू त्या पंगडांत आसात. जर तुमकांय ह्या जुबलेवाच्या वर्सा यात्रेक पयणांत भाग घेवंक जाय जाल्यार सप्टेंबर वा ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमी आनीक युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक यात्रेक पयण मांडून हाडटे आसा. तुमी म्हाका संपर्क करियेत. म्हजे नंबर आसा 9481263229.
9481263229. आज जे कोण जन्म दिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काटाव. प्रत्येक जावन फादर जॉवेल ऑलिव्हेर, सिस्टर मारी तेरेज दोगांय कर्मिलीत, फॅतिमा दी सोजा पोरवरी गोंयांतावन, बेबी मंत्रा चेन्नई तावन जन्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागताव. मॅक्सिम आणि पेट्रिशिया सुवारेस ब्रह्मावर उडपितावन, आयरीन आयडा आणि डेन्झेल डिसोजा कुलशेखर मंगळूर तावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हणून आमचे मागणे. सांगतच प्रिया डिमेल्लो बेळमन कारकाळा तावन जन्म दिवस संभ्रमता. हॅपी बर्थडे तुका, देवाच्या आशिर्वादां सदांच तुजेर आसूं. ते सांगता देवदीन बेसिल सिक्वेरा किन्नीगोळी मंगळूर तावन, लाझरस आणि ॲग्नेस कार्लो मुंबय तावन देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.